लक्ष्मीकांत पार्सेकर जर भारतीय जनता पक्षात येता तर ही बरी गजाल आसा। कोणाक तिकेट दिवप मना हाचो पुरायपणान निर्णय पक्ष घेता म्हण मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटे उलयला। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। भारतीय जनता पक्ष असो एकमेव पक्ष असो देशात म्हणना जगाचे नंबर 1 पक्ष, ज्या पक्षाची सदस्य संख्या जर पहिली खूपच जास्त, म्हणजे अशा पक्षाकडे जे इवन पक्ष सोडून गेले ते परत येवपाक पळयता। आता तुम्ही म्हटले पार्सेकर सराबद्दल मला प्रश्न केला। आता अध्यक्ष पक्षाचो प्रदेशाचो अध्यक्ष असल्या कारणान त्यांका जबाबदारी आसा पक्ष कसो वाडवप, नवे घेवप, जुने जाणटे घेवप। आणि जर पार्सेकर सर पक्षान परत येलो म्हाका काय प्रॉब्लेम ना, हांवें तेचे स्वागत करता। कारण जितकी लीडर पक्षान जे येतात, नॉट ओन्ली इन मांद्रे, आज जर पळयले जाल्यार सगळे इवन सालसेत सारकी सुद्धा जे आमचे मायनॉरिटीचे जे भाव आहात, भयण आहात, ती सुद्धा बीजेपीक जॉईन जातात। म्हणजे बीजेपी त्यांच्या बरोबर माझे एक मत आहे, म्हणजे प्रदेशाचे अध्यक्षाच्या बरोबर माझे मत आहे की जास्तीत जास्त कार्यकर्ते आम्ही जोडप, म्हणजे भारतीय जनता पक्षाचे जोडप। ते कोणाक घेवप न घेवप पक्ष ठरवेल, पण जे येतात किंवा नाही वेलकम। म्हाका होच प्रश्न एका आमच्या पत्रकार भावान जिताच्या संबंधान जायचो, हांव म्हणलें मोस्ट वेलकम। तर तिकीट हे पळय, तिकीट हे पक्षाचे लिडर ठरयतात आणि ह्या प्रश्नाचे उत्तर हांव तुमकां दिवंक शकना। कारण हो प्रश्न जरी तुम्ही म्हाका विचारला हांव उत्तर म्हाजेशें आसा, पण ते उत्तर हांव दिवंक शकना। ते उत्तर हांवें दिवप म्हणजे आमचे पक्षाचे लिडर जे आसात इनडायरेक्टली तांचो इन्सल्ट करप। म्हणून तिकिटीच्या संदर्भात पक्ष निर्णय घेता, पक्षाचे लिडर निर्णय घेतात, ते आमचेर नसता।